Yes. साढ़े 8 टन भजिया नाव आणि शाल अशी देऊन सत्कार करतो. साडेचार टन भाजी घातल्या गेल्या वर्सा आणि वेरिना हळदीस आणि 7.5 टन भाजी घातली आमच्या. मारता की त्यांचा सत्कार करतो. कैंटीन मध्ये आणि पण येणार कैंटीन मध्ये त्यांनी घरात पण येणार. सगळे व्हेजिटेबल जे या गांवांत रोवले वता तितले व्हेजिटेबल्स हांगा प्रोड्यूस जाल्ले वयतल्यो. आनी हें व्हरपाक कित्याक ह्या हितूंतल्यान आमी वेगळे तरेन आमी सस्टेन जाय करताय. एनवायरमेंटूय सस्टेन जातलो आनी जे फार्मर्स तांचे इकॉनॉमीक लेवल खंय तरी वेगळे तरेन सस्टेन जाय करताय. दुसरें म्हणल्यार जेन्ना हे हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान हांगा लक्ष घातलें ह्या फार्मर्सांक ज्यो ज्यो काही बेजीक नॉलेज जाय किंवा ट्रेनिंग जाय त्योय गजाली म्हाका दिसता घडल्यो वयतल्यो आनी तितूंतल्यान तुमचे वेगळे तरेन इकॉनॉमीक तो स्टँडर्डाक खंय तरी वाडपाक वयतलो. कारण तुमी जे खरोखर गरजेक कशें जाय त्याच पद्दतीन हांगा भाजीपालो भाजी हांगा रोड वयतली आनी ते तुमकां प्लॅटफॉर्म हेजे थ्रू तुमकां फूल गोंयांत तुमचे आमचे मटेरियल वयतलो. दबल्ली गांव प्रमाण झडीच वळखलो वयता किंवा वेगवेगळे पॅडी फिल्डां शेतां आसात किंवा नाल्यार हेजे साठी आमदार आमकां सहकार्य करतात ते मुखार वचून करतात. कारण पॅडी फील्ड उरल्यारूच आमकां मुखार मान आसतलो. कारण अदरवायज दवर्ली इज अ एमर्जिंग सिटी किंवा मार्गांव म्युनिसिपालिटी सॅच्युरेट जायत गेल्ले आसा आनी सगळ्यांचो दोळो दवर्लीचेर आसा. दवर्ली खंय तशी वचची न्ही वचचीच एमर्जिंग जातली डेवलप जावची पूण ती डेवलप जाता आसतना सुद्दां आमचे स्प्रींग आमची शेतां सांबाळली वचची. आनी त्या निमित्तान 2200 पावल आमच्या आयज हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान प्रोक्युरमेंट सेक्शन जे ज्यो भाजयो रवल्यो त्यो आमकां थ्रू वयतल्यो. आनी खूब काळाची गरज आसली तांकां आनी आज ही पंचायती लागून सॉल्व जाला. कारण गाल म्हण कोणी सांगता जागा कोण दिना. सरकारी योजना सुद्दां तश्योच आसतात. प्रत्येक गोष्ट आपल्याक जाय जाय म्हणटात पूण जेन्ना जाग्यार प्रश्न येता तेन्ना सगळे फाटीं वतात. पूण आमकां पंचायतीन खूब तेंको दिलो. कारण आमी सुद्दां पयलीं हे सेंटर चलत ना चलत तेतूंक डायलामा आशिल्ले. पूण ताणें आमकां सांगलें तुमी घालात तुमकां सद्या आमी फुकटलाक दितात मागीर पळोवया सद्या तरी हें सॉल्व दी लोकांक सोय जावं दी. म्हणल्यार हाजे वयल्यान तांगे मन समजता की लोकां खातीर ताणें आमकां सद्या सुरवातेक जागो फुकट दिला आनी हें तर बरें चल्लें मागीर आमी तांकां थोड्या दिसांनी तांकां रेंट दितले. पूण ही चळवळ सुरवात तांकां लागून जाली. हांव तांचें पयलीं अभिनंदन करतां. आमी लास्ट इयराक 200 टन भाजी भायर काडली म्हणल्यार बेळगांव नियरेस्ट बेळगांव मार्केट आमकां. ह्या सायडीक मार्केट ना ह्या सायडीक डायरेक्ट हुबळी वचची पडटा. व्हडलें मार्केट बेळगांव. सो आमी लास्ट वर्साक 20 टन काडली. ह्या वर्साक 200 टन भाजी आमी भायर काडली. म्हळ्यार हें कितें सांगता की लोक शेती स्पेशली वेजिटेबल खूब रोयतात आनी खूब प्रोडक्शन जाता जेणे करून आमकां बेळगांवसान भाजी हाडपाची कमी करपाची किंवा बंद करपाची परिस्थिती येवपाक जाय. आनीक हें सेंटर उगडी करप म्हणल्यार सुद्दां इंडिकेट करता की आमी चड भाजी करतात ह्या भागांत. सांगपाक म्हाका उमेद दिसता की आमची 80% भाजी ही सावथासान पिकता. म्हळ्यार आमी जवळ जवळ आतां तुमी सांगलें 200 टन भाजी घेतली वर्साक तातूंतली 80% भाजी सावथा पिकता. म्हळ्यार काणकोण केपें सांगे आनी सालसें हे 4च तालुके मेजर आसात.
आणि ही भाजी इतली वाडली की आम्ही एक 8 दीस फाटी खोतीगांव एक सेंटर ओपन केले. ऑनरेबल स्पीकर आज जसं आमदार तुमचो चीफ गेस्ट आसा तसं ऑनरेबल स्पीकर चीफ गेस्ट आसलो. थंयच लोकांनी भाजी खूब वाडयली. आज आमी हांगा ओपन करतात आणि फाल्यां किंवा परां अजून दीस चल्ला पूण आमी हळडोना एक गांवांत ओपन करतात. सो हे सगळे सांगता की यूथ किंवा लोक एग्रीकल्चराक स्पेशली वेजिटेबलाक चड येतात आणि तुमकां खबर आसतलें जे भाजी पिकयतात तांकां खबर आसतलें प्रमोशन ऑफ वेजिटेबल्स थ्रू एश्युअर मार्केट म्हणून आमची एक गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा. आणि ही स्कीम अशी की आनी खंयच्याच देशांत अशी स्कीम ना. कारण आमी एश्युअर मार्केटीक प्रायस दितात. थोड्यो भाजयो गोंयांत जायनात. उदाहरण बटाट, कॅबेज, कॉलीफ्लावर, कांदो वो कमर्शियली जायना. कांदो जाता खंय तरी थोडो जाता, बारीक जाता आमचो. बट कांदो हायब्रीड तो कमर्शियली तितलो क्लायमेटीक आनी सॉयला लागून जायना. सो थोडी भाजयो आमकां बेळगांवच्यान हाडपाकच पडटात. पूण गोंयांत ज्यो भाजयो पिकतात, भेंडे पिकता, घोसाळे पिकता, मागीर वांयगी पिकता, कोकण पिकता, दुदी पिकता, चिटकी पिकता, अशे कितलेश्यो भाजी आसात ज्यो तुमी सगळ्यो पिकयात. तुमचे आतां सामकें लागीं सेंटर उक्ती जाला. चडांत चड तुमी भाजी पिकयात. घेवपाचें काम आमचें. सगळी भाजी आमी घेतले. पूण एकच काम करात, एक रिक्वेस्ट आसा तुमचे कडेन की भाजी ही बरी घालात. कळ्ळें न्ही. तुमी जेन्ना भाजी काडटात न्ही सगळे भाडे सुद्दां मिक्स करतात. अशी करनाका. तशें केल्यार आमकां लॉस जाता. मागीर ती मार्केटान आमची वचना. आमी आमची गाड्याचेर भाजी घालता न्ही ती भाजी वचना. म्हणजे भाजी तुमी काडली तशें मातशें सेग्रिगेट करप. म्हणजे एक आत्मा कोंकणीन म्हणटा ग्रेडिंग करा ताजें. थोडी भाजी जी पाड आसा, सपोज भेंडो सामको वांकडो आसा किंवा जून जाला तो काडून दवरात आनी तो बरी आसा तीच भाजी धाड. जितले हांगा शेतकार आसा ते पंचायतीन रजिस्ट्रेशन करपा जाय तेंचें. आमच्या पंचायती कडेन तो रिकॉर्ड ना की कितले आमी दवरले किंवा बिगरपानी शेतकार शेत रोयता किंवा भाजी रोयता तो रिकॉर्ड ना. त्या खातीर दवरली आमी पंचायतीन किंवा आमी सगळ्यांक तो एग्रीकल्चर जावं ऑफिसर आसा तांच्यांनी हांगा रजिस्ट्रेशन करपा जाय. कित्याक आमी लास्ट टायम एक फावटी पिशवी कार्डा कॅम्प बी केल्लो आमचो तेन्ना खूब वेळार पेपर सारके ना आनी ना म्हणून तांकां पिशवी कार्ड बी मेळुनाशें. वेगळी गांवांत मायक्रो आसतना आमी जेन्ना MLA जालो न्हू शेतां 30-40 वर्सां रोयना आसली ती आमी एक फावटी 2 वर्सां जाली एग्रीकल्चर क्लब करून आमी ऑलमोस्ट 6 लाख पर्यंत जमीन थिंगा रोयता. आमचो एग्रीकल्चर ऑफिसर आसा त्यांनी त्यांच्या सपोर्टान प्लस आमचो WRT मिनिस्टर आमकां जायते फावटी थिंगा विजिटी मारले आनी हे क्लब करून आमी रोयत आसात. हे फावटी आनीक 6 लाख बरी एग्रीकल्चर रोवपाची तयारी चलता. म्हाका फूल सपोर्ट मेळटा गव्हर्मेंटाचो, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, WRTचो आनी म्हाका तुमची शेतां दिसता तुमी मॅक्झिमम हिंगा आमचे दावोळी जावं इगारपानी जावं आरेवां पासून शेतां रोयतात. पूण जी उरल्यांत रोवपाची डिपार्टमेंटाचो फायदो काडून एडवांटेज घेवन काम करून शेतां परती रोयची म्हणून. कित्याक एग्रीकल्चर एक बॅकबोन. म्हणजे एग्रीकल्चर इतली वर्सां आमी चलयत ते केन्ना ते बिजनसान बंद जावपाचें. आनी आमकां जाय आमचे लोकल प्रोडक्ट आमकां मेळटले. कित्याक आमकां चड भायले येता तेजे आमकां चड विस्वासूय ना. कित्याक पूण आमच्या हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान एक बरें काम केलां की जे भाजीकार जी भाजी रोयतात तेची आमी घेता भाजी तुमी रोया. गव्हर्मेंटाचो तुमकां सपोर्ट मेळटा. कितलें बरें काम करतात. खरोखरच हें तोखणाय करपाचें काम आसा. आमची जाणटेली भाजी रोयतात आनी ती बाजारांत घालून काडटा विकप आनी ती रस्त्यार बसप. त्या खातीर हें बरें काम आमच्या हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान केलां. आमी सदांच म्हणटा की आमची शेतां आहा आमी पडीक दवरता आनी म्हणटा आमी भायले लोक येवन आमच्या गांवांत धंदे करता. भायले लोक धंदे कित्याक करता की आमी फाटीं करता आमी कांय काम करना. आज तुमी पळयता म्हाका म्हाजो एक फ्रेंड काणकोणचो तो बरो इंजिनियर म्हणजे बरो 1-1.5 लाख पगार घेतालो. तेणी सर्वीस सोडली आनी तेणी आज ते भाजीचे आनी ते हे घालता ते अळमी जावं अशें खुबशे तेणी धंदो केला. आमकां म्हणटा आपण म्हयन्याक 2-3 लाख रुपया जोडटा आनी आपण कितें 10-12 लोक कामाक दवरले म्हणटा. व्हडलें तेजें भाट आसा. जाल्यार आमी आतां फुडें धांवपाचें कितें. आज आमची जाणटेली भाजी चोयता आनी फुडें कोण रोयतली फुडें शेतां कोण करतलो. जाल्यार आमी चिंतपा जाय की सर्विसे पेक्षा गव्हर्मेंटाच्या सर्विसे पेक्षा आमी जर आमचें शेत आमचें जर आमी भाजी रोयली जाल्यार आमी कितलेशे प्रॉफीट काडपाक शकता आनी आमी दुसऱ्यांक सुद्दां आमी धंदो दिवपाक आपण कामाक लावपाक शकता. आज आमकां सरकार सगळे वाटेन सपोर्ट करता. हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट जावं म्हणजे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सगळी सबसिडी दिता. मशिनरी घेवपाक सबसिडी दिता. आमी ताजो सगळो फायदो घेवपाक जाय
आनी आमचे अशें जालें जाल्यार आमच्या घरांत जी आमची भाजीकार भाजी रोयता आपल्या घरांत ताचो आदार जाता आनी घरांत खंय तरी एक सपोर्ट मेळटा. त्या खातीर हांव आमच्या दवलकरांचे आनी आमच्या घाटामरोड जावं मांडप आमच्या नावेलीन खुबशे लोक भाजी रोयता तांकां हांव शबासकी दिता की तुमी आजून पासून तो धंदो सांबाळून आसा. पूण आयज तुमची भाजी कोण तरी घेवपाक जाय आसली ते आयज सेंटर तुमच्या हांगा दवर्लेच्या गांवांत सुरू जाला. परत एकदा सगळ्यांक देव बरें करून म्हणटा आनी आमी आमचो दवर्लेचो गांव आनी नावेलीचो गांव बरो सुंदर करपाक तुमी शेतकारांनी बरी शेतां रोयली जाल्यार बरें सुंदर उरतलें. नाजाल्यार फुडल्या 10 वर्सांत त्या शेतांनी खंय तरी घरां आसतलीं जाल्यार कितें तरी आसतलें. हें जावपाक नाका. जाल्यार आमकां फुडल्या फावटी आमकां भाजी नाल्यार मागीर बेळगांवसून तेजेर डिपेंड जावचें पडटलें आनी आमकां भाजी सुद्दां मेळपा ना. समज बेळगांवसून भाजी येता ती समज म्हारग जाली 100 रुपया जर कील जाल्यार आमी कितें करतले. त्यामुळे आम्ही जर भाजी रोयली जाल्यार ती भाजी सवाय मेळटली आमकां. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.